Bharatiya Bhasha Suraksha Manch leaders are trying to convince everybody that the Maharashtrawadi Gomantak Party won't go with the Bharatiya Janata Party in case of a hung assembly, and also why the MGP has not included the issue of medium of instruction in their manifesto. Rebel RSS leader Subhash Velinkar and BBSM leader Uday Bhembre claimed that they will form the government with the common minimum program, though the MGP and Goa Suraksha Manch released different manifestos. Dhawlikar had earlier told Goa 365 that he won't mind taking BJP support if he is the chief minister. Velinkar and Bhembre argued this confusion this way. Bharatiya Janata Party and Congress या दोगांनी भाषेबद्दल विरोधी स्टँड घेतलो आणि वर्तन केलें. तांच्या बरोबर आमी वचचे ना असो आमचो स्टँड आसा आणि खात्री अशी आसा की गव्हर्नमेंट आमचे निवडून येतलें अशें म्हणून. आणि म्हणून आमी ताजो फुडलो विचार जो आसा एक कितें आसा, दोन जाहीरनामे जाले डिक्लेअर, पण जाहीरनामे जरी जाले जाल्यार कॉमन मिनिमम प्रोग्राम जो आसा तो सरकार बनल्या नंतर सगळ्या तिनूय पक्षांनी मेळून ठरवपाचो अशा पद्धतीचे आशिल्ल्यामुळे दुसरें काल उद्धवजी ठाकरेंच्या उपस्थितीन जी प्रेस कॉन्फरन्स जाली तातूंत परत तांकां होच प्रश्न आयलो आणि तातूंत निसंदिग्धपणे ताणें सांगलें सुदीनजी ढवळीकरान की तांचे बरोबर वचपाचो प्रश्नच येना म्हणून आमकां. तांचे कडेन उलोवणी जातकच आमकां कळ्ळें की तांकां रिस्क घेवपाची ना, कारण एक नवी गजाल घडली म्हणटा ती कितें, आज पर्यंत धर्म जात वंश हाचो उपयोग करप ना, केलो जाल्यार ती करप प्रॅक्टीस जाता असो कायदो आशिल्लो. पयलेच फाटी सुप्रीम कोर्टान ताका भाशा म्हणटा तो मुद्दो एड केला. म्हणटकच हो भाशा हो मुद्दो एड केल्ल्यान फाल्यां ताजें इंटरप्रिटेशन कोण जज खंयचो कोर्ट कसो करीत तें सांगूंक जायना. आमी स्पश्टपणान आमची भुमिका मांडल्या, तांणी ती मानूंक ना. तांची कारणां आसात, तांची अडचणी आसात आनी त्या प्रमाणे तांणी तें करूंक ना आनी आमच्यांनी जबरदस्ती करूंक जायना. A reporter Mahim Bhanari with video journalist Yashwant Parab in Panji.